सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया, सोबेस्पोराचो पोरगो, सोदोना पोरोस porto, sobesporaचे मंदिर, सोम्या पोरोस sobesporaचो पोरगो, सोदोना पोरोस porto, sobesporaचे मंदिर, सोम्या पोरोस देवाच्या दोंगरार सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया, देवाच्या दोंगरार सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया, येशून नसलेल्यो मोरजा, सगळीं राष्ट्रांतूय जपला, एका ताऱ्याक मोडलो, आणून गोळी ती मोडटा, येशून नसलेल्यो मोरजा, सगळीं राष्ट्रांतूय जपला, एका ताऱ्याक मोडलो, आणून गोळी ती मोडटा, देवाच्या दोंगरार सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया, देवाच्या दोंगरार सोडूया, ताच्या मंदिरांत सोमुया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमोग तुमचे सोबे आसूं. आणि तुमच्या आत्म्या सोबे आसूं. विषय खोरीस वेंगो म्हज्या सांगाता राव जेजू. मोगाळ भयणी भावांनो, देवाचे कृपेन बोललो दीस सगळ्यांक आवडेता. आयज आमी भाग्यवंत खुर्साची परब समारंभूक ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. खुरीस जावन आसा आमच्या क्रिस्तांवपणाची खाशेली खुना. जो खुरीस एका वेळार चोरांक किरमिदारांक सोज्या दिवंक वापरताले, तोच खुरीस पोविस्तायेचे आनी बरवसाचे हातयार जावंक पावले. खुर्सा वरवीं जेजून आमकां सोडवण दिली. पातकांच्या गुलामपणांतली ताणें आमकां मेकळीं केली. पूण आमी वचोक मनशां जेन्ना आमच्या जिवितांत खोरीस येता तेन्ना आमी जेजूक अपमान करता. जेजून आमचे खातीर केल्लो त्याग आमी विसरता. आयज आमचो विशय जावन आसा खुर्साक वेंगूंक म्हज्या सांगाता राव जेजू. जेजू एके घडयेर आमकां सांबाळटा. आमचे जिवीत जोड जातोच तो आमकां आपले वेंगीन घेवन आपल्या पावलांनी चलयता. आयचो विशय मनान दवरून आमच्या खासगी खुर्साक मोगान वेंगून आमच्या जिविताची वाट चलूंक आमकां बळ जेजू लागीं मागतना 9 दीस आनी आयज जातेल्या मिसाच्या बलिदाना वरवीं आमचें दर एकल्याचें जिवीत न्हवसरूंक आमकां दर एकल्याक कृपा मागतना आयज आमचे खातीर देवाचें उतर परगट करूंक आयलोल्या रेवरेंड फादर जेरोम डिसिल्वा
रेवन्यू फादर फ्रांसिस रोजारियो, फादर हेमंत केस, फादर एंटनी रिबेलो आणि फादर कार्लोस डायस हांकां आमच्या कपेलांत माये मोगाचो येवकार दिवया आणि मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. पृथ्वीच्या बाबा भयणो, अपूर्वायेन या कुर्सा भोंवतणी ह्या कपेलान आमी एकठांय जाल्या. एकूच कुटुंब कसो ही आमच्या वर्सावळीची देवाची कुर्साची परब समरभताना तेच पवित्र सभेत एकठांय जावन आयज पवित्र सभा जेजूच्या सोर प्रवेशाची देवाची परब समरभताना कुर्साचेर जैतिबोन जाल्लो जेजू पुनर्जीवन जावन स्वर्गाक चल्लो. हे सगळी मिळून जेजू भोंवतीच सगळो दबाजो खुशालकायेन देवाक दिनवासून आनी वाखाणून आनी त्याच बरोबर दिसा दिसपट्टे कुरीस मोगान विंगून आनी एका दिसा जेजू बरोबर आमचोय सोर प्रवेश जावन आमकां सोन्यातल्या ही कृपा बळ शक्ती मागून घेतना ही पवित्र मिसाची भेट हो देवाचीक समारोह देवाक मानता कसलो जावन सारके पावटी आमच्या जिविताचेर नदर मारीत जाल्यार जिवितान पुरीस आयले तेन्ना घडये आमी देवाचेर शीम केला, मोगान पुरसाक वेंग मारूंक ना आनी हे भाशेन सोर प्रवेशाची वाट धरून चुकल्या देखून बक्षणे मान. देवाची काकुती पुलो करून सोपली बरोबर म्हणया. सोपलेला देवा आमी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट करून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत आमी सदांच आंकवार मारे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आमेन.
इंतेसांव ह्या कपेलाचो वावर सुरू जावचो आसा. हो वावर देवाच्या हातान घालून देवाचेच येवजणेक आनी जोणेकल्याच्या आदारान ह्या कपेलाचो वावर बरे भाशेन सुरू करूंक येता. तो शेवटाक बाबूक खतखत्यान मिसान आमी मागता. Sor potwierdzał Dewa, Jezu Chrysta, tuża putacia, sor professan, ami bo sonto stał, ani tuka din bastał. Taci moima amciec moimeco borwaso, kitak to amce mosto, kaniami tace kurice sane, zui amce adi mosto moimen gera, tuyami tace kurice sane, Borwashan pawushiko आमच्या सोन्या तुझ्या पुता जेसू ख्रिस्ता वरवीं तो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवट चलयता सासनाच्या सासनान. धर्मदूताच्या इतिहासातले वाचप. मोगाळ थियोफील, जेजून आपलो वार सुरू केलो तेन्ना ताका स्वर्गार भायर उरलेल्या त्या दिसा पर्यंत ताणें सगल्यो वस्तू केल्यो आनी शिकयल्यो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं आपणे विचून काडलेल्या धर्मदूतांक ताणें आज्ञा दिल्यो. ही सगळी खबर म्हज्या पयल्या पुस्तकान हांवें बरोवन दवरल्या. आपल्या कोश्टा मरणा उपरांत आपूण जिव आसा म्हूण जिनसावार पुरावे दिवन ताणें तांकां दाखयलें. 40 दीस तो तांकां दिश्टी पडलो आनी देवाच्या राज्या विशीं तांचे कडेन उलयलो. तांचे सांगाती जेवणार आसतना जेरुसालेमांतले कडसराना जावं पूण बापान केल्ले बासावणेक रावूंक जेजून तांकां फरमायलें. ताणें सांगलें, ही बासावणी कसली ती म्हज्या तोंडांतली तुमी आयकल्या. जुआवान उदकाचें स्नान दिलें, पूण तुमकां थोड्याच दिसांनी पवित्र आत्म्याचें स्नान मेळटलें. ते सगळे जमलेले आसतना तांणी जेजू कडेन विचारलें, सोम्या, इस्रायलांत तूं आतां नव्यान राजवटी स्थापूंक जाताय? जेजून तांकां जबाब दिलो, बापान आपले पदवेन नेमलेले काळ आनी घडयो जाणा जावं तुमकां पडलें ना, पूण पवित्र आत्मा तुमचेर देंवतलो तेन्ना तुमकां बळ मेळटलें आनी जेरुसालेमांत, सगळ्या जुदयांत आनी सामार्यांत आनी संवसाराच्या सिमा पर्यंत तुमी म्हजे गवाय जातल्यात. हें सांगल्या उपरांत ते पळयता आसतनाच जेजू वयर वयर उबारून व्हेलो आनी ताचे दोळ्या मुखार वयलो एका कुपान ताका लिपयलो. तो चडून वेता आसतना ते आपले दोळे स्वर्गाक लावून आसले. अवची दोगे आंगवस्त्रां घालून दोग मनीस शिसांक दिश्टी पडले. ताणीं म्हणलें, गालिलेयाच्या मनशांनो, तुमी अशे स्वर्गाक नदर लावूंक कित्याक आसात? तुमचे मदलो वयर उखलून घालात तोच जेजू तुमी स्वर्गार येतना पळयतात, तोच परत येतलो. सर्वेस्पराचे उदोर देवाचो बोलूकार. आमचो जबाब कायोनान जातलो.
Pagion Paulun Efeskarak बरयलोलें चिटी वेले वाचप. पावला बरयलो, आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोहिमेवंत बाप ताची पोरणीपण ओळखूंक तुमकां मेळचे खातीर जाणवाय आनी उगडापे केल्ल्या गुटाची समजणी दिता तो आत्मो तुमकां दिवन. कसल्या उंच भरवशाक देवान तुमकां आपयल्यात. केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्तकाय आपल्या भक्तांक ताणें दायज कशें सांबाळून दिता आनी कसली मीतमेर नासलेली पदवी आमा भावात्या सगळे ताणें बोल दोखल करता. हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर देव तुमचे सगळें गिन्यानाचे दोळ्याक उजवाड दिवं. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो, स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो आनी सगळ्या अधिकाऱ्यां पदव्या आनी राजा वयर ताका दवरून ह्या आनी येवचो आसा त्या काळांतल्या कसल्याय नांवाचे सोदतें वयर ताका घालप. तेन्ना ताणें क्रिस्ता सगळें ती आपली पदवी दाखयली. ताणें सगळ्यो वस्तू ताच्या पांयां तोला घाली आनी ताका पवित्र सोबेत मस्तक केलो. ती ताची कूड आनी सगळ्यो वस्तू सोपून करताली भरती. सर्वेस्पराचे उतर देवाचे ओळखार. Alleluia. Alleluia. सगळ्या राष्ट्रांतले सीज करतात. संवसार सोंपो पर्यंत हांव तुमचे सांगाती आसा. Alleluia. Alleluia. Alleluia.
त्या शीस घालले जेसून आपणाक मेळूंक नेमलोल्या दोंगरार गेले. ताका पळयना फुडें ते ताच्या पांयां पडले, तरी तांतले थोडे दुबावले. जेसून फुडें सरून म्हटलें, स्वर्गार आनी संवसारांत बापान म्हाका सगळी पदवी दिल्या. म्हणटूच तुमी वचात आनी हांवें तुमकां आज्ञा दिल्या तितल्योय सगळ्या देशांतल्या लोकांक शिकून तांकां म्हजे शीस करात आनी बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया आनी सदांकाल वयर संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसा. सोम्याचे शुभवर्तमान वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या इश्कानो, या सोयतीपण जाल्ल्या क्रिस्ताची परो आज आमी समोरता ह्या आमच्या वाड्यान. आनी त्याच बरोबर पवित्र सभा जेजूच्या सोल प्रोफेस द एसेंशन ऑफ आवर लॉर्ड, ह्यो दोनूय परबो आमच्या मनान धरून एक ल्हानसो त्या वेळार आमी नियाळ करुया. क्रिस्टियानो रोनाल्डो पुर्तुगालाचो फाकी खेळगडी सगळो संवसार ताका वळखता. एका इंटरव्यूआन तो सांगता की ताचो बापूय सोऱ्याक लोबदलोलो आनी पासून ताचें भुरगेपण was quite difficult, but ताच्या मनान एक हेतू आसलो. There was a goal in his life. आपूण एक व्हड खेळगडी जातलो म्हणून आनी ताचें सपन साकार करूंक तो भारी वावुरलो. ताच्या जिवितान तो सांगता जायते कोश्ट त्रास आयले, आव्हानां आयलीं, चॅलेंजीस आयले, पूण सगळ्यांचेर तो जैत व्हरून पावलो. कित्याक एक गोल ताच्या मनान आसलो, तो जिखून घेवंक सोदतालो. आनी आमी पळयता कितलो नांव वस्तो खेळगडीनूय पुर्तुगालाक आख्या संवसारांत ज्या क्लबान तो खेळ्ळो थंयसर ताणें नामना जोडली. ताच्या जिविताची यात्रा करता आसतना जायत्यो आडकुड्यो संकश आयले, पूण तांचेर सगळ्यांचेर ताणें जैत व्हेलें आनी जें ताचें सपन आसलें, जें ताचें मिशन आसलें, कार्य आसलें, तें ताणें साकार केलें. जेन्ना आमी जेजूच्या कुर्साची खबर करता तेन्ना सुरवातीच्या उतरांनी आमकां उगडास केला. जेजूच्या मरणादी कुरीस एक लोजेचें एक वस्त कशी आसली, पूण जेन्ना जेजू त्या कुर्सार किडायलो, तो कुरीस जावन पावलो पवित्र आनी जैताची खूण. आनी ह्या पासत ज्या कुर्साक लोक लोसतालो, आयज त्याच कुर्साक आमी आमची मान बागयता. आनी जंय जंय आमकां कुरीस दिश्टी पडटा, आमी घोडी ही कुर्साची खुणां आमी करता, आमी उमो घेता. भितरल्या मनान आमी म्हणटा, सायबा म्हाका राख आनी सांबाळ, म्हाका कुरपेन भर. कित्याक ह्या कुर्साक खेरीत जेजूच्या मरणान आनी ताच्या जैतान ह्या कुर्साक नवी शक्ती, नवें बळ देवान पावयलें. सो कुरीस जावन पावलो जैताची खूण. मदती करून ह्या मायाच्या म्हयन्यांत आमी कुर्साची एकठांय जाता, जावं तेज करूं,
जावं लागीं करून पय भाशेन वर्साक एक फावटी ही दोबाची परब समोर उरता आनी किरीट भाशेन आमच्यो पुरबाय ह्या खुर्साशी आमी दाखयता. ना खुर्सान आमकां जोयत मेळून घेतलें. खुरीस जालो आमकां एक जोयताची कुणां आनी जेजू आमकां ह्या खुर्साचेर जोयत व्हरून आमकां किरीट भाशेन उत्तेजन दिता, एनकरेजमेंट दिता, आमकां मोटिवेट करता. कित्याक जेजून ह्या खुर्साचेर जोयत व्हरून आमकां नवें बोरवाशाचें जिवीत दिलें जाल्यार ह्या खुर्सांतल्यान जेजून मरणाचेर आनी पातकाचेर जोयत आनी हे भाशेन कुरीस जावंक पावलो ही जोयताची कुणां. आनी देखून पळय सुवातेर आमच्या जण एकल्याच्या जिवितान तरेतरेचे कुरीस आसा आनी आसतलेच. कित्याक आमच्या जेजून तर आमकां जोयत मेळचे खातीर खुर्सांतल्यान जोयत मेळून घेतलें. तर आमच्या जिवितान आमी जोयतीबोन जातले जाल्यार दिसा दीस पडटे खुरीस आमी मोगान भिंगून ह्या खुर्सांतल्यान जोयत आसा म्हूण ओळखून घेवन करचें. ह्या जोयताची खबर करता आसतना ह्या जोयतांतल्यानूच जेजू ह्या खुर्साचेर जोयत करून पुनर्जीवन जालो आनी पुनर्जीवन जाल्या उपरांत आपल्या शिष्यांक दिसती पडून ह्या पुनर्जीवनपणाची खबर शिष्यांनी वेतांतूयसर परगट केली. आनी अशें पुनर्जीवन जाल्या जेजूची बरी संतोशाची खबर आयकून वचून ह्या विस्मितान शिस जेजूच्या शक्तीन बळान बळोन करताले आनी हे भाशेन पुनर्जीवनपणाची परब दोगांयजान समजली. जेजू आपूण खरेंच पुनर्जीवन जाला म्हूण शिष्यांक ताणें दाखयलें जायत्या जायत्या तरांनी. आनी सोड शेवटी जुंयतान आयलोलो बापासून आयलोलो त्याच बापाशी तो परत. ल्हान आसतना आमकां दोतोरीन शिकयलें देवान आमकां कित्याक रचल्यां. देवान आमकां रचल्यां ताचो मोग करून ताची सेवा करून आनी मेल्या उपरांत स्वर्गांत. म्हणटच आमी बोरबाशाची यात्रेकारां म्हणटा, पिलग्रिम्स ऑफ होप. आनी आमची यात्रा ह्या संवसारांतली कितल्या दिसांची, म्हयन्याची, वर्साची आमी नोको. बट वी आर ऑल पिलग्रिम्स, बट होपफुल पिलग्रिम्स. आनी कित्याक हो संवसार आमचें सासणाचें घर न्हय, आमचें सासणाचें घर स्वर्गांत. आनी देखून जेजू स्वर्गांत गेलो तेन्ना ताणें आपल्या शिष्यांक सांगलें जुंय हांव वेता थंय तुमी आसचे खातीर हांव बापाशी चडून वेता आनी तुमकां सगळ्यांक जागो स्वाद तयार करता. म्हणटच प्रितीच्या तुज्या भणी बाबांनो, जेन्ना आमी आमची संवसारी यात्रा करता तेन्ना जेजू आमकां सांगता आमची नदर सर्गीच्या वस्तूचेर दवरून जेवची गरज आनी न्हय संवसाराच्या वस्तूचेर. संवसारान गिरेस्तकाय एकठांय करूं नाका, कित्याक ही संवसाराची गिरेस्तकाय चोर, नागोणे जावं कीड जावं कबार करता. पूण स्वर्गार भोंवतणी वचपी गिरेस्तकाय बरें कुरपेन भरलेलें जिवीत जियात आनी असलें जिवीत आमकां जेजूशी भोगतलें. कित्याक जंय हांव आसा थंय तुमी आसूं. आनी आमचो जण एकल्याचो क्रिस्तांव बाबा भयणीचो आवडो जावंक जाय जेजू चिकटून रावून. जे भाग्यवंतांचो आमी उगडास करता, तांचें जिवीत आमी नियाळटा. भाग्यवंत जावचे पयलीं तांकांय
दिवसांनी काय राजांनी काय भाग्यवंतां, यू either bow me or you die for Christ. आणि कितल्या जाणांनी सगळ्यांनी म्हणून जाता म्हाका जेजू जाय. तो सांता भक्तांचो आंगो जालो केन्ना की सोम्याच्या एकवटान सोर्गीच्या भगवान. तसोच म्हजो आनी तुजोय आंगो जावंक जाय. मोगाच्या भावा भयणी, हाच्या शुभ वर्तमानांत कितें भाशेन जेजू आमकां सांगता, वचात आनी बरी खबर परगट करा. आनी बरी खबर परगट करता आसतना हांव तुमच्या सांगाता सोडटांकाल आसतलो. जेजू देव सगळ्या वेळार आसा. मनीस कसो काळ भरले उपरांत बापान ताका संवसारांत धाडल्या कार्याक फॉर अ मिशन, आनी जेजून आपले कार्य सोंपयलें आनी परत बाप आशिल्लो. हांव आनी तूं ह्या संवसारांत आयल्या नॉट बाय चान्स. We have come for a goal, for a purpose. आमकां जोड्याक एक कार्य आसा आनी कार्य म्हटल्यार जेजूची बरी खबर दुसऱ्यांक सांगून. पूण त्या पयलीं एक बरी खबर दुसऱ्यांक परगटचे पयलीं हांवेंच म्हज्या जिवितांत एक देखीवन क्रिस्ती भाव आनी भयण जावची गरज. दोन इतिहास आमकां सांगता जेजूच्या मरण आनी पुनर्जीवनपणा उपरांत जेन्ना शीस देवाचें उतर परगटूंक लागले, जी बाबा गुणां हें उतर आयकतालीं ते जेजूच्या जोम्यान 2 दिसां हो जोमो वाडत गेलो. कित्याक पयल्या क्रिस्ती बाबा गुणाचें जिवीत देखीवन जिवीत आसा. जेन्ना आमी संवसाराची यात्रा करता तेन्ना आमचे दोळे सोर्गीच्या वस्तूचेर दवरून हो सोर प्रवेशान एका दिसा म्हजो आनी तुजो प्रवेश जावन दिसा दिसपट्टी पोलीस फाटीर आमचे मागण्याचें जिवीत तीर करूया. 24 वरां मदलो थोडोसो वेळ जेजू हो तुका वेळ म्हज्या खासगी जिवितांतल्यान इल्लोसो मागण्यान वेळ सारतना मिसाची भेटेन भक्तीपणान वांटो घेवन जेजूक म्हज्या काळजान शेवून जेजू ताणें म्हजे तीर मोगाचे संबंद बांदून जेजू म्हणटा जो कोण म्हाका शेवता ताचे सगळें हांव म्हजें तिकाण करता. आनी मिसाची भेटेंतल्यान दुसऱ्या संस्कारा वरवीं जावं बरें खुमसार करून जेजू ताणें तुटलेले संबंद नव्यान बांदून पातकां मेकळीं जिवन आनी देवाच्यो आज्ञा उपदेश बरे भाशेन पाळून दयाळू कोरण्यो करून आमची ही संवसारीक यात्रा करूंक जाय. केन्ना देव म्हाका आपयतलो आमी नकळो, पूण तो आपयतलो तेन्ना आमी तयार आसांक जाय. हो प्रश्न आमच्या मनान आमी नियाळची गरज. कित्याक जेन्ना जेजू बापान आमकां संवसारांत पाठयल्या हें काम शांती पावन परत ताच्या बेगीन आमी वचूं. आनी हेतून आमचें सगळें घडूंक जायना जाल्यार आमच्या मनाक जाता की आमचें जिवीत खंयसर तरी चुकलां आनी पूण देवाचें उतर आमच्या आत्मीक जिविताक एक आरसो. ह्या वाड्यान आमी जेतना एकामेकाच्या मोगान एकामेकाच्या हुस्क्यान तूंच तो दयाळू करून. आनी जेजू म्हणटा जें कितें तूं ल्हान म्हज्या बाबा भयणीक करता तेंच तुमी म्हाका करता. ह्यो त्यो व्हडल्यो वस्तू न्हू, स्मॉल थिंग्स, doing ordinary things in an extraordinary way. Mother Teresa सादी वस्तू पूण माय मोगान बरी भाशेन यूज करून आमी केली जाल्यार आमकांय हें बाग फावो जातलें. जेजूच्या सोर प्रवेशान आमी वांटो घेवन पावतल्या. तर
आयज ह्या आमच्या वाड्यान ही सोयीताच्या पुरसाची परब करता आसतना आमी खुशाल आसा. ही परब जावन ती आमकां एक भाशेन एक बरी वाट हो जेजुच्या चोयताचो कुरीस जिवितान येतले सगळे कुरीस मोगान बेगून आनी दुसऱ्यांकूय तांच्या जिवितान येतले कोश्ट लो करून आनी दुसऱ्याच्या जिवितान कुरीस ना घालून असलें जेजूचे कृपेन बरयलें जिवीत जिवन जेजू बरोबर आमकांय ताच्या सोद प्रवेशान वांगो मेळून आयच्या दिसान जेजू आनीक पावटी हाचेर साकलो जेजूक शेवूंक आनी ताच्या कृपेन वाडून आमकां शक्ती आनी बळ दिवून कोतकोत्यान मागता. आमचो बाबार जिवो करून सगळी बरोबर म्हणया. सर्वांतां देवा सर्वोदयदार बापा स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरवें सांबाळलो आंकवार मारयेंतल्यान जल्मलो पोंस पिलाताकार ताणें कोस सोंसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका न्हिदी दिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो परत जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर्वोदयदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेल्ल्यांची मंजुरी करूंक येतलो. स्वर्गांतल्या पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकाचें भक्षणें कुडीचें पुनर्जीवनपण सासणाचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या वाड्याचे हुस्के आनी हो बरो कपेलाचो बांदकाम सुरू जावं आसा ते सगळ्यो हांव बापाक भेटून ह्या वेळार आमची मागणी आमच्या पवित्र सभेच्या वडिलांनी कोस त्रास भोगतेले गरजेक अदीक हुस्को दाखोवन आपल्या मार्गदर्शना वरवीं बरवासो तांच्या जिवितांत हाडून भाग्यवान खुर्साचे मजतीन बापाची कृपा तांकां मागुया. देश कारभार चलयतल्या फुडाऱ्यांनी संवसारांत शांती हाडून फावो ते उपाय घेवंक भाग्यवान खुर्साचे मजतीन देवाची कृपा तांकां मागुया. आयज आमचे खातीर मिसाची भेट भेटून देवाचें उतर परगट केल्ल्या रेव्हरंड फादर जेरोम डिसिल्वा तशेंच आमचे पिरगोजेचो विगार रेव्हरंड फादर फ्रांसीस रोजारियो आमचो कपेलांव रेव्हरंड फादर हेमंसेस आनी आमच्या गांवचो रेव्हरंड फादर कार्लोस डायस आनी फादर एंथनी रिबेलो हांणी सगळ्यांनी आमचे खातीर मिसा बलिदानांत मागणें केला. तांचे सुबा आशिर्वाद भाग्यवान खुर्साचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आयची परब समारंभ केल्या दर एका भावा भयणीच्या
देवाचो सुभाव आशीर्वाद भागिवन खुर्साचे मजतीन बापा लागीं मागुया. आणि गुरुयोगी रावन आमच्या काळजान जेवण आमी घेवन आयल्या. कधी करून ह्या वाड्यांतली परदेसान भाव करतात तांचे खातीर मागून पिडेक आसा तांकां जेसूची पिरकोणी मेळूं. हे सगळे आवंड्याने मोंत्रे आनी मागणी आमी बापा तुका उबारता. तुजी खुशी जाल्या ती आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेसूची नांवी. आमेन. फुलां आनी फळां. पर्यावरणाची सोबीताय वाडोवंक देवान सोबीत फुलां निर्माण केली. तीच फुलां आमच्या जिवितांत सोबीताय हाडटात. फळां उत्पन्न करून देवान मनशाचे कुडीक घोटाय दिली. पूण आयज पर्यावरणाचो बिबाड जावन फुलां आनी फळां उणी जायत आसात. आमी जोड एकल्यान फावो ते परी पर्यावरणाची जबाबदारी घेवन पर्यावरण राखून आमची सोबीताय हाडटेली फुलां आनी कुडीक घोटाय दिवपी फळां सांबाळूंक आमचे आवंडे याज्ञिकाच्या हातान फुलां आनी फळां दितना बापाक भेटोवया. रेगीस. रेगीस जावन आसा पुना उरगासाची. रेगिस्ता वरवीं आमी कोणाची परब समोरुंकल्या तें आमकां पळीत जाता. आयज आमी रेगीस याज्ञिकाच्या हातान दितना न्हय फकत उर्साची खुणां रेगिस्ताचेर शापोन उरूंक पूण उर्साची खुणां आमच्या काळजा मनार शापोन उरोवंक आनी त्याच उर्साच्या आदारान आमी सदां काळ जेजूक चिंतून रावंक आमचे आवंडे याज्ञिकाच्या हातान रेगीस दितना बापाक भेटोवया. उंडो आनी सोरो. हो उंडो आनी सोरो आपल्याकूच मोडून दिवपाची खुणां. जायते गंव मोटोच आनी जायत्यो दाखो पिल्टोच ही दानां तयार जातात. तीच खुणां आल्ताराचेर पावतूच जेजूच्या मासा रोगतान बदलता आनी आमच्या ओत्मीक जिविताचें पसोन जाता. आयज परोप समोरोप केल्या दर एका भावा भयणांनी दुसऱ्याच्यो गरजो वळखून तांच्या आदाराची हातयारां जावंक आनी पवित्र पुरसाच्या आदारान आपले कुरीस मोगान वेंगोवंक आमचे आवंडे याज्ञिकाच्या हातान उंडो आनी सोरो दितना बापाक भेटूया. गाना गायनाच्या वेळार गीत घेऊया C16 पेज 25 C16. Permeshwara
ईश्वरा तुझे मोगान लोकाचो जसो परमोग दोंगलोकी चोडटा स्वर्गान वेंच बरी आमची दानां ईश्वरा तुझे मोगान Tusian tuमचे बलिदान सोद पोतविदार देवा बापाक मानता तसले जामून म्हाका हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या ह्या भविष्यवेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेश्वरा तुझ्या पुताच्या अजाबोर सोर प्रवेशाच्या मानान आम्ही बलिदान पालतीपणी भेटयता या बोडत्या देण्या घेण्या वरवीं आम्ही स्वर्गी पावू आमकां फावो कर म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं आणि तुमच्या आत्म्याचो वेळ आसूं तुमची काळजा उबारा आणि ती सर्वेस्परांतल्यान उबारना सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बाबा सोरपोतविदारा आनी शास्त्राच्या देवा सोरकारी आनी सोरताय आमी तुका दिन वासोवंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फाटियाचो आयच्या दिसा सोमी जेजू मोयने वोतर आसा पातकाचे आनी मनाचे सोयत भरून देवदूताच्या जोयता गायोना मोरे दोबाजान स्वर्गार चोटून गेलो देवानी मनशा मोदे मोदेस्तो संसाराचो मन सुविधा आनी स्वर्गीच्या दरबाराचो दोरी आमचे किरकोळ गोत साणून बेजार न्हय बोगोर आमी ताचे सांत्यांनी आमचे मस्तक आनी ओरोम केला म्हूण ताचे फाटल्यान बेतोल्या म्हूण आमकां बरवासो दिवच्या तो आमचे मोदे मुदलो तुजे शादी फुडें उतरून गेला देखून पास्काच्या संतोषाच्या नादान सगलो संसार आसता तुजे मुखार तशें स्वर्गीच्यो सोरपोतप्यो आनी देवदूतांचो दरबार तुजे वाखाणेचें गीत सांगता थांबो नासतना गायता Doloroso sorvesporti Sornari sonsa tuja voidovan Usana usurgi Sorvesporace amietatos lugari Usana usurgi बापा करोस तू पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सोड देखून दोगा परी तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही दाना पवित्र कर म्हूण आमी मागता सावती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट
कोश्ट मोरून सोसूंक आप कुशेन तो पोरादीन जालो तेन्ना ताणें उदो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो आनी आपल्या शिष्यांक दिलो म्हणून ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कूड तुमची पासो समोर पूज तेच पोरीन जेवण जातोच ताणें कास घेतली तुका दिन पासून ती आपल्या शिष्यांक दिली म्हणून तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची कास नव्या आनी सासणीक कोरगाचे हें दोगर पातकांचे बोगसणे मेळच्यात तुमचे पासत आनी साबारां पासत तें पारो करें हें म्हज्या उगडासार कोरा बाबाताचो गुण सोम्या आमी हो मुंडो घाता आनी एकाची लेंडी येता कितें फावटी तूं बरो येसू तुजें मरण देखून सर्वेश्वरा सोम्या जेजूच्या मरणाच्या आनी पुनर्जीवनपणाच्या उगडासाक आमी तुका जिविताचो उडो आनी सोडवणेची कास भेटयता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता क्रिस्ताचे कुडीन आनी रोगतांत वांटो घेतल्या आमकां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी कालतिकायेन मागता सर्वेस्परा के पृथ्वीचे विस्तार हे तुझे पवित्र सुदास कर अशें दियो आमची बाबीन बापा फिलिप नील फेरन्स गोली बापा सीमा फरन्स संसार गोली बापा आनी सगळे संस्कार घेतलेल्या बराबर तिका प्रति मोगान सपोर कर तशेंच पुनर्जन्माच्या भगवानच्या अंतरून गेल्या ह्या सगळ्या आमच्या भावांचो उदास कर आनी तुजे काकप्रती अंतरवल्या संस्था तुजे मुखाबलाचो प्रकाश ओले फावो कर आम्हा सुमेस्तांची काकलूक करून आमी मागता अशें भाग्योत आंकवार मारये देवाचे माये सांगती भाग्यो सुजे तिचो पोती भाग्यो दोन दुता आनी सोड पाळी तुका मानवल्यान ह्या सगळ्या संतां भक्तां बरोबर सासणाच्या जिवितान आमकां वाटवती आनी तांच्या संगता तुका वागणूक आनी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं ताचे पोरवी आनी ताच्या सांगता आनी ताचे ताय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान देवा सोदपोत वेदार बापा सर्वमान आनी मोहिमा तुका सासणाच्या सासना देवाच्या उतराची शिकवण घेवन आनी आमच्या सोडपणाऱ्याच्या आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलें प्रार्थोन देखून म्हणया आमच्या बाबा स्वर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसपट्टो
आमची चुकल्या पोशिला तोशी आमची पातळां भोगून आनी आमकां ताणी पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा वायटांतली आमकां निवार दया करून या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखांत आनी आमच्या सोडवणारा जेसू क्रिस्ताचें बरमाशान अंतरेतल्यांक आमकां तुजी उदार काकणुतीन सर्व पात्रांतली सुटोय आनी सोडवाकांतली वाठाय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एक पोटान सांबाळ तुजी येता आनी रासभर चलयताय सासनाच्या सासना आमेन सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोपे आसू आनी तुमच्या आत्म्या सोबे आसू एकामेकांक शांती देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा शेळीच्या जोणाक आपली सोबली आमी सुपारी सोम्या तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावना पूण एक उतर मात उलय आनी म्हज्या आत्म्याक भलायकी मेळटली Christ प्रसाद शोधनांक गीत घेवया गीत 18 पेज 57 D18 Amen.
모두 예수 먹어 누가 잡고 독설가 누가 비운단 말까 누스리 아시아나자가 모두 예수 먹어 당신 손에 걸리라 당신 두 손가루선 걸로 감리하려나 누자 모간 골맞아 누가 사고 독설가 누가 비고단 말까 누스리 아시아나자가 모두 예수 먹어 누가 잡고 독설가 누가 비고단 말까 누스리 아시아나자가 모두 예수 먹어 प्रार्थना सोलपूर पितारा आणि सासणांच्या देवा या संवसारांचे तोल्यान सुरतीच्या वस्तूंचो अनुभव घेऊन तूं फावो करताय जंय आमचे सोय तुका एकवटला थंय क्रिस्ती भक्तीपणाची उर्बा आमकां भरून म्हूण मागता क्रिस्ता आमच्या सोन्या पुरवी आमेन. Parish announcement the register and you bring it. Priditsa Vavenu Eyes Ancha Padre Bavacha Nawa Director Francis Rosario Amso Padre Vigar Pa Arus Dias Mount Ali Chaplain Pa Anil Kalko Pa Sang Pinto Ania Amse Modeasa Reverend Father Jerome De Silva, Professor Navin College and Amse Gawacho, Father Anthony Rebelo, आणि हांव तुमकां सगळ्यांक उणवणीत पोर दिता आमच्या कोपेला पासो Santa Cruz Chapel. Happy feast to all of you. आणि याबला आमच्या कोपलान कमिटी मेंबरांक हांव चड देव बरें करूं म्हणटा Santa Fernandes attorney, Valenco Pereira secretary, Philip Das treasurer, Marcelin Pereira and Diona. Thank you for all the last 11 days. Mari and Vespers 9 days you all have taken care and Dorica, Missachi Maro, Yari Kelia. Brothers and sisters, today is the 7th Sunday of Easter, the Ascension of the Lord. On this feast day, we have the feasting mass at St. Roch Benora Chapel. They are having feast, and our committee members are there for sale of rotaries. And we have the feast here, Santa Cruz Opa Chapel. After 9 days of Novena Mass and Vespers, today we are having the solemn festive Mass. Parish level Feast of Blessed Sacrament is on 7th June
There will be a general body meeting of the Confraria members on Monday 18th May at 6 p.m. All the Confraria members should contribute 200 rupees towards the fees of expenses. List will be submitted all the Samudaya animators. Feast of St. Francis Assisi Death Centenary on Tuesday, 19th May. The statue will be going to Saint Mother Teresa Samudaya. The full Samudaya wise list is put on the parish notice board. There will be leadership training for the volunteers of the Franciscan Aid Centenary celebration on 24th May from 4 to 7 p.m. Each SSC please send 3 or 4 representatives. There will be a night vigil, Devache, Mogache, Jagron, Pariponache, Jagron on 5th and 6th of June, 26th from 8:45 p.m. to 6 a.m. at St. Anne's Church. The vigil will conclude with the first Saturday devotion followed by the Holy Mass. The children completing 5 years and above before 31st of May 2000 are eligible for joining catechism this year. Kindly contact the catechist coordinator for admission and further details in the parish. We shall work it out with Gabriel Gomes for the coming academic year for all three chapels. We shall have the announcement by Santa Fernandez, then we'll have the update by church update by John Pereira also there. आज आमच्या मध्ये फेस्ताच्या परबेची मिसाची भेट घेवंक आमच्या मध्ये येयलो आसा फादर रेवरंड फादर जेरोम डिसिल्वा, तो जावन आसा वायस प्रिंसिपल रोजरी कॉलेज नावेली. त्याच परी आमचो पॅरिश प्रिस्ट फादर फ्रांसीस रोजारियो, फादर कार्लोस डायस, फादर एंटनी रिबेरो आनी आमचो कपेलांव रेवरंड फादर हेमंत शेस हांकां हांव काळजांतल्यान चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंच्या वावराचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. त्याच परी आमच्या 9 दीस नोवेनाच्या दिसांनी दिसाची भेट भेटूंक येयलेले फादर रेवरंड फादर बेन्सन पो, रेवरंड फादर लेस्ली रेगो, रेवरंड फादर ग्रेगरी क्रूज, फादर एंटनी, फादर कार्लोस डायस, फादर फ्रांसीस रोजारियो, फादर अनिल, फादर क्लेनी फेर्नांडीस आनी फादर हेमंत हांकांय हांव चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद तेंचेर मागता. त्याच परी नोवेनाच्या दिसांनी आनी हेरय दिसांनी आमच्या संडे आमचे कम्युनियन मिनिस्टर मिलाग्रीन, एमिशियन, सेलिना आनी फिलोमेना ही आमकां सदांच आमच्या फादराक कम्युनियन दिवपाक आदार करता. तांकांय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आयचो कोयर मेंबर जेणी जायती प्रॅक्टीस करून आयज एक बरें गायनां आमकां हें केल्ल्या पासत तांकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. चड करून देव बरें करूं म्हणटा ते म्युजिशियन एडवीस, रिबन, सिबन आनी मेजन हांकां. आमची सगळी मिसाची मांडावळ करूंक आनी सगळें लिटरची प्रिपरेशन आमकां एवरी इयर एलिझाबेथ कुयेलो हे आमकां सगळें करून दिता. ताकाय आमी तेचे फॅमिलीचेर आमी चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचो आशिर्वाद मागता. आमकां माडये दिसा फुलां भेटयलेली मिलिंदा आनी इवेट डायस. तशेंच आयज आमकां होली पिक्चर दिल्ले आसा आमचो भाव समीर वेरेकार जो 6वे वेरेचो. आमकां सदांच माटो चेअर घालून आनी लायट घालून आमचो भाव अरुण गावडे आमकां आदार दिता. डेकोरेशन करूंक आमकां आदार दिल्ल्या पासत आशिश नायक मडकय, बँड दायको आनी सांगाती. आनी आयची ही फुलांची मांडावळ केल्या ती वालांका आनी सेरिल्डा हेणी हांकांय हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तेंचेर देवाचो आशिर्वाद मागता. तशेंच आयज सावंड सिस्टम घेवन गॅब्रियल गोम्स आमचे मदें सदांच आसता, ताकाय आमी दिलवासता.
आयचे आमचे नवे कॉपेल बांदपाचे तयारेक लागून आमकां एक दाबाळच्या वेल विशारान कॉपेलाक 1 लाख रुपया डोनेशन दिला. त्याच परी डायगो आल्मेदा ह्याच्या नांवान त्याच्या पोटी रुजारा आल्मेदा हेणें 5,000 दिल्ले आसात. कातारीन मोरे हेणें कॉपेलाक 2,000 दिल्ले आसात. पास्केला फेर्नांडीस मुंगोळ मारगांव हिणें कॉपेलाक 2,000 रुपया दिल्ले आसात. तांकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा आनी तेजेर देवाचो आशिर्वाद मागता. आयज रातच्या 7:30 वरांक काताराची साज द डुओ बँड बाय एन्सन एंड जॉयल ही आसतली कॉपेलाच्या स्टेजीर. आनी तेज्या उपरांत ज्यो आमी लॉटरी घातलेल्यो आमचे नवे कॉपेल बांदपाक त्या लॉटरी कुपनाचो ड्रॉ आसतलो आयज सांजे. सगळ्यांनी ज्यो आमच्यो लॉटरी थोड्यो उरलेल्यो आसात आजुनूय ज्यो कोणे दिसता आमची लॉटरी घेवन थोडे आमकां आदार करचो म्हणून तेणी घेवंक जाता. मीस जातोच हावजी आनी कॅरलेस गेम्स आसतल्यो आनी आयज सांजे 4 वाजता एक फुटबॉल मॅच आसतली 5 सायड. सगळ्यांक खुशाल बरी सांता क्रूज उत्सवाची परब हांव येता. हॅपी फेस्टिवल. We have the important this year chapel renovations. Upgrade that fundraising president John Pereira planned to come to upgrade. Then we'll have Francis Rosario will be using a happy festival first. आयज हांव ह्या कॉपेलाच्या फेस्ता दिसा आमचे जे नवे कॉपेल बांदपाचें आसा ते कॉपेलाची तयारी कितें पासून जाल्या हेजेर थोडो हांव उजवाड घालतां. सगळ्यान पयलीं आमी कमिटी काडलेली. तेजे उपरांत आमी मागीर आनी एक कोर कमिटी म्हणून काडलेली. आमी एक कोर कमिटीक एक 7 मेंबर आमी काडलेले. हे मेंबर कित्याक लागून काडलेले की कितें बरें आसा कितें वायट आसा जाल्यार हे 6 जण मेंबर आसा ते टॅकल करतले. आनी जशे उपरांत हो प्लॅनिंग स्टार्ट जालो आनी हे प्लॅनिंगान आमी सगळ्यांच्यान पयलीं लॉटरी घालपाचें ठरयलें. आनी लॉटरीचो इन्चार्ज म्हणून बाब मार्सेलीन आमचो ट्रेजरर आसा ताका अपॉयंट केलो. सो हांव म्हणटा की मार्सेलिनान हें बरे तरेन हँडल केल्लें आसा आनी बरे तरेन हँडल करून आमी एक 25,000 लॉटरी घाल्ल्यो. 25,000 लॉटरी जर आमकां सगळ्यो सोंपयल्यो जाल्यार आमकां एक 30 lakhs प्रॉफीट आमकां उरतली. सो ह्या हेणे आमी फुडें सरलेले आनी हांव काजान जावन बाब मार्सेलिनाक देव बरें करूं म्हणटा तुवें बरे भशेन हँडल केला म्हणून. आयज सांजे लॉटरीचो ड्रॉ आसतलो. आतां अशें सांगला प्रमाणे ही लॉटरी जेन्ना आमकां दिसलें की सोंपना तेन्ना आमी कितलेशे इगर्जेनी गेले सावथ सायडीच्यान. मोस्टली आमी सावथ सायडीच्यान गेले आनी हांव सगळे त्या इगर्जेच्या लोकांक तशेंच फादरांक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. पूण आमचे मदें जेन्ना हे लॉटरी वचपाक जाय आसलो तेन्ना आमी एक दिसाक 3 ग्रूप केले नाल्यार 4 ग्रूप केले. सो सगळे आमी गांवचे जी भाव भयणां आसा सगळ्यांनी येवन एका टँको दिलो आनी सकाळीं फुडें 5:30 6:30 म्हळ्यार सगळ्यांनी भायर सरून त्या इगर्जेनी आमी गेले आनी ह्यो लॉटरी व्हरून सोंपयल्यो. हे लॉटरीचो प्रोग्राम जालो. तेजे उपरांत आतां जो कॉपेलाचो प्लॅन आसा तुमकां सगळ्यांक आमच्या गांवच्यांक खबर आसा. हो प्लॅन आमी टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक घातलेलो आनी जेन्ना एक प्लॅन आमी हो पास जावन करून गेले तेन्ना टावन प्लॅनिंगान एक कॅटेगरी आसा की इन्स्टिट्युशना अंडर चर्चीस पडटा. तो इन्स्टिट्युशना अंडर चर्च पडटा म्हणून हो गव्हर्मेंटाक प्लॅन केल्लो वयले लेवलार देखून. आनी कालूच आमकां न्यूज मेळ्ळा की वयल्यान सावन सगळें पास जावन येयल्लें आसा आनी परतून आमच्या फोंड्या टावन एंड कंट्री प्लॅनिंगाक ही फायल पावली आसा. ही फायल आनी आमी आमचें लायसन आनी एक म्हयन्या भितर सगळें लायसनाचें हें फायनल जातलें. तेज्या उपरांत आयज लॉटरीचो प्लॅन काबार जाल्या उपरांत आमचो फुडलो प्लॅन आसा तो आमी थोडे इगर्जेनी जे आयज आमी वचना लॉटरी घेवन ते सायडीच्यान आमी अपील घेवन वयतले. ती अपील कितें आसतली की एक 25,000 कोण तर फॅमिली आमकां कोण तर दिता जाल्यार तेजें नांव आमी घालतले. सो हो प्रोग्राम आमी आनी लॉटरी जावन आनी नेक्स्ट संडे म्हणल्यार सगळो डिक्लेअर करतले. आनी जें कॉपेलाचें कन्स्ट्रक्शन जें प्लॅन केल्ल्या प्रमाणे ऑक्टोबर नोव्हेंबर आफ्टर रेन हें स्टार्ट जातलें. तेज्या उपरांत
तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की आमचो आनी एक क्रॉस आसा, तळे क्रॉस म्हणटाय आमी ओपा वाडा. सगळे आमी थिंगा जानेवारी म्हयन्याक 1 तारखेर आमी थिंगा लादीन करून वयता. तर आमी वयता फक्त आमचो इतली वर्सां एन्शियंट क्रॉस तो. आमी हिस्ट्री काडून गेले जाल्यार कोण म्हणटा 150 years and more हे क्रॉसाक जाली. तर जे क्रॉसाचो भाटकार आसलो तेका तेजे जो पर्यंत परमिशन आमकां मेळना तो पर्यंत आमी थिंगा कांयच करूंक शकना आसले. पूण आमची पंच बाय विल्मा पेरेरा हेणी आनी म्हजो सपोर्ट आसून आमी त्या भाटकारा लागीं उलयली आनी त्या भाटकारान आमकां स्टॅम्प पेपराचेर आयज NOC दिल्ली आसा. आनी 35 स्क्वेअर मिटर म्हणल्यार तेणें आमकां तो लुगार सोडलो. तो लुगार आयज आमकां NOCच्या रुपान मेळ्ळें आसा NOC. तर हांव विल्मा पेरेरा पंच एका काळजांत देव बरें करूं म्हणटा. तशें आयज आमी थिंगा शेड बांदल्या आनी शेड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लें आसा. आनी ही शेड बांदपाक हांवें जानेवारीच्या 1 तारखेर अनाउन्समेंट केल्लो. पूण त्या उपरांत एक आमच्या 13 भावांनी आनी भयणांनी हिंगा आमकां डोनेशन दिल्लें आसा. क्रिस्पिन डिकोस्ता 20,000, आर्किटेक्ट फ्रांसीस फेर्नांडीस फोंडा 10,000, डॅनियल फेर्नांडीस फोंडा 10,000, विल्मा पेरेरा 5,000, फिलिप फेर्नांडीस फोंडा 5,000, फिलिप कार्लोस डिसोजा कांपा हांडेपार 5,000, जुलियो फेर्नांडीस 5,000, जुजे आंद्रास ओपा 5,000, जॉनी रॉड्रिगीस फोंडा 5,000, जोकी फेर्नांडीस फोंडा 10,000, फेर्रांव JE PWD याने 5,000 दिल्ले आसात. वा फिलिप डायस 5,000 आनी मिसेस पास्कोला फेर्नांडीस मारगांव हिणें 5,000. अशें म्हणून सगळे 1 लाख आमचे कडेन जमा जाल्लो आनी त्या 1 लाखान आमी ती शेड कंप्लीट केल्ली आसा. तर हो सगळो प्रोग्राम आमी कपेलाचो तुमचे कडेन मांडलो आनी आयज सांजे जे ड्रॉ आसतलो जर आजून पासून कोणाक लॉटरी काडून आपले लक जर हे करपाक जाय जाल्यार ह्यो लॉटरी आमच्यो घेवच्यो आनी 100% आमी ह्यो काबार करच्यो अशें तुमचे कडेन मागता आनी देव बरें करूं. Good morning, my dear good people. Good morning. देव बरें दिसलें तुमकां. म्हज्या प्रिय भाव भगिनीनो, कुशालकायेची परबे दिसाक तुमी सगळे एकठांय जाल्या. काल सावन तुमकां मागीर उपकार आनी परबेची सगळे बरेपण तुमच्या खातीर मागता. So we wish you a very happy feast. And it is a good thing that all of you have come. तुमी सगळे एकठांय जाल्या एका मनाची एका काळजाची नविनाच्या दिसाक हांव घेवन गेलो आनी बरी तयारी तुमी केली. आनी हांव सगळ्या फादराक आनी चड फादर हे म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा की ते सगळे मांडोवून बरें करून पळयलें म्हणून. परतून तुमकां once again I don't take much time. Once again wish you a very happy feast of the Holy Cross. God bless you and your family. शब्दाचा आशीर्वाद घेऊन आम्ही संधी घेऊन आपली घरात पत्रकार व्यवस्था घेऊन काळजात बांधून बरें करून वता. म्हाका संधी दिली करून देवाची बरोवप समोर नको आनी खरेंच अनाउन्समेंट करता आसतना जें आदल्यांनी दवरलेलें तें तुमी राखतात सांबाळटात आनी तें मुखार व्हरतात देखून सदांकाळ येतली पिळगी तुमकां देवाशी अशेंच एका मनान एका काळजान खरें क्रिस्तांवपण कशें हांगा चलता तें दिसून येता देखून देव तुमच्या वावराचेर आपलो सुभान आशिर्वाद करूं. सुबेस्पोत तुमचे सोबे आसूं आनी तुमच्या आत्म्यात सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवन तुमचे तकल्यो बांदल्या. देवाचो एकलोच सोडीत पूत आयज स्वर्गात सोडून गेला आनी तुमकां आपूण आसा थंय येवंक दार उक्तें केलां. तो सोडपोतवेदार देव तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. जसो जेजू ख्रिस्त पुनर्जीवनपणा उपरांत आपल्या शिसांक दिश्टी पडलो तोच मुनसुबीदार कसो येतलो तेन्ना तो तुमकां काकलुतीन बोललोलो दिश्टी पडून सोडपोतवेदार देव तुमकां फावो करूं. आमेन. आनी तो देवाच्या उजव्या वैभवान बसला म्हूण तुमी सत मानतात.
तो आपले बासावणी पोरमणे संसार सोरोपर्यंत तुमच्या सांगाता आसा म्हूण तुमकां संतोष भोगू आनी सोरपोतवेदा देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे देवू आनी तुमचे सोबे सदांकाळ आसूं आमेन. वचून या क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे गोड कर. तर मी सदोष पुरसांव आसलेलें सगळ्यांक मागता कितें भक्तीपणान पुरसांवान